सुरवत एक गीत घेऊया. गीताचो अंक A23 page 11 पवित्र आमची सभा. पवित्र आमची सभा देवा मंदिर देवा रक्तान किरणी आमची मना संतोष आमची कासामोर कोटा सोई सोई सर्वेश्वरा आमची मना संतोषता आमची काळसामोर कोटा आमची तोडाउलास्ता सोई सोई प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयज आमचे मोदे फादर जोझफ रॉड्रिगीस आसा. फादर जोझफ गांवांत शिरोडेचो आनी आतां रायतूरचे सिमिनारींत प्रिफेत कसो वावुरता. देवान ताका जायत्या गुणांनी नेटयल्या. उदीक करून जावं तियात्र बरोवन देवाचें उतर परगोट्टा. तेच परी एक बरो म्युझिशियन कांतारां घडोवन हाडटा. आमच्या पदवीगाराच्या नांवान हांगा वावुरतल्या दर एका यादनिकाच्या नांवान आनी सगल्या नावेलच्या फिरगोजकाराच्या नांवान ताका आमी माय मोगाचो येवकार दिता. आयज आमचे पासत ही मिसाची भेट समोरंभूंक आनी देवाचें उतर परगोटूंक आमचे मोदे आयलो देखून आमी ताका आदी फुडेंच देव बरें करूं म्हणटा. रुजाय सायबिणीचे मोजतीन ताचेर आनी ताच्या वावराचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. आयच्या मिसाची येतेसवा आयज जल्म दीस समोरपता. जॉलिटन बरेटो, बर्ता वास, सिसिलिया रॉड्रिगीस आनी केलन फेर्नांडीस तशेंच देवाक दिनवासूंक मीस भेटयतात. कातरिना बरेटो, फ्रांसिस्को आनी आलिंदा कुदिनो ह्या सगल्या आमच्या बाबा भयण्याक देवाची कृपा, बरी भलायकी आनी देवाचो आशिर्वाद आमी मागुया. तेच परी सगल्या नावेलच्या फिरगोजकारां खातीर आमी हे मीस भेटयता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे हे नावी आमेन. आमच्या सोमिया जेजू ख्रिस्ताचे कृपा देवाचो मो आणि पवित्र आत्म्याचो एक वोट तुमचे सोबे आसू. तुमचे सोबे आसू. प्रितीच्या भयणी भावानो, देवान आमकां जायत्या देण्यांनी बोलल्यांत न्हयच फकत आमचें उदारपसण करूंक पूण गरजेवंतांच्या आनी गरीब दुबड्यांच्या आदाराक पावूंक. आयचो आयतार विश्व गरिबांचो दीस म्हूण आमी समोरंबताव. पाप साहेबान 19 नोव्हेंबराचे 2017 वर्सा हो दीस स्थापलो तेदना तो अशें उद्गारलो, उतरांनी न्हय पूण बोगर कोन्यांनी गरिबांचो मोग करुया आनी तांचे सोवें हुस्को दाखोवया. आजच्या सेवाधर्माचो विशय मारिये भाशेन गरीब दुबड्यांचो आमी हुस्को धरून जेजूच्या शिकवणीचे आमी गवाय.
मारिया सगल्यांच्या हुस्क्यान जियेली, दुसऱ्यांच्यो गरजो ओळखून घेवंक आदाराक ती धांवली. आमी आमचो वावर जबाबदारेन करून गरिबां सवें हुस्को दाखोवन ह्या मिसाच्या बलिदानांक आमकां रुजाय सायबिणीचे शिणवणेन बापाचें बळ मागूया. आनी आमी सांत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर सगळीं आमी पातकी ओळखून देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोर बोदा देवा, आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे सगळ्या उंचारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें साहिती पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत मागीर सदां सांगवार मारी सगळ्या दिवतांक आनी भक्तांक, आनी तुमकां बाबा भयणीनो सुरू पदवेदार देव आमची काकूट करू आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावू. आमीन. शांति ताच्या इष्टा संसारी सर्वस्पोरा देवा स्वर्गीच्या राया सर्वदेदा देवा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिनवासता तुझ्या तोर वैभवापासो आमी तुका वाकांता. महिमान देवा उन सोर्गी आनी शांति राचा इष्टा संसारी सुमिया जीसू ख्रिस्ता बापाचा एकल्या स्पुता सुमिया देवा देवाची शिवली तू संसाराचे पाप काटाय आमची काकू तू बापाच्या उजव्या पोसलाय आमचे मागणे आयकून घे. महिमान देवा उन सोर्गी आनी शांति ताच्या इष्टा संसारी कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेचे सुख्रिस्ता एकलो सो पवित्र एकलो सो ईश्वर एकलो सो परमेश्वर. महिमान देवा उन सोर्गी आनी शांति ताच्या इष्टा संसारी. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा तू सगळ्या देण्याचो रोसणार आनी दोनी तुझे असल्या दुनियाची सेवा चाकरी करची म्हणल्यार आमचे पूर्ण आनी शास वचू
देखून तुझे भुक्तींत आमकां सोदां संतोष मेळ्ळो सोकोर. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता हावो हुर्वी तो खरो देव तुजे सोवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. म्हणणेच्या पुस्तका वेले वाचप. एक सुगणी वस्तरी कोणाक मेळत मोतयां परस व्हरते तिचें मोल. तिच्या पोतीचें काळीज तिचेर विस्वास दवरता. तिचे कडसून ताका खूब फायदो जाता. सगळ्या तिच्या जिवितान ताका नुकसाण न्हय पूण आदाव ती हाडटा. लव आनी सूत ती सोदूंक भोंवता आनी ती आपल्या हातांनी मेनोतीन विणटा. तिच्या हातांनी सदांच भोंवरी आनी बोटांनी सदांच सुताची गाडी. गोरिबांक ती आपले हात उगडटा आनी गोरजे वतांक ती पावता. सोबिताय फोटकिरी आनी सुरोपाय पोळकी. सर्वेस्पराची भोक्ती करता ते वस्तोरेक वाकाणी फावो. तिच्या हाताच्या फळांनी तिकाय वांटो दियात. आनी शाराच्या दारवट्याशी तिच्यो कोरण्यो तिची वाकाणी करून दियात. देवाचे उतरे देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पराची भोक्ती करता ती खरेंच भाग्य. सगळीं म्हणुया सर्वेस्पराची भोक्ती करता ती खरेंच भाग्य. सर्वेस्पराची भोक्ती करता ती सदां ताच्या मार्गान चलता ती खरेंच भाग्य. तुज्या हाताच्या कोश्टाचे तूं तुका खावंक मेळटलें. तूं सुकेस जातलोय आनी तुजें सगळें बरें जातलें. सबाब सर्वेस्वराची भोक्ती करता ती खरेंच भाग्य. तुज्या घराच्या वण्टी भितर सुफळ दाकांचे वाली पोरी फुलतली तुजी गोरकान सैतुनाच्या फांट्या सारखी. तुजे भोंवती जेवणाक बसतली भुरगीं तुजी. सबाब सर्वेस्वराची भोक्ती करता ती खरेंच भाग्य. सर्वेस्वराची भोक्ती करतल्यांक असले बाग फावो जातले. सगळ्या तुज्या जिवितान सियोनातान सर्वेस्पोर तुजेर आशिर्वाद घालूं. सुकेस जाल्ल्या चेरुजाल्यांत तुज्या नातरां पोत्रांक पळोवं तुका फावो दिवं. सबाब सर्वेस्वराची भोक्ती करता ती खरेंच भाग्य. बागियोन पावलोन तेसोलिकारांक बरयलोलें पयलें चिटीवेलें वाचप. बावा भयणी न्हू, खंयच्या कालार आनी गोडेर हें घडटलें ते विशीं तुका बरोवची गरज ना. कित्याक चोर जसो रातचो येता तसो सुम्याचो दीस येतलो म्हूण तुमी बेस बरी जाणात. स्वस्ती आतां भिरांत ना अशें म्हणटा तुंयच आसतना बालोंतेचें वायट अकस्मात सुरू जाता तशें रावनासलोलें निसंटन ताचेर येतलें आनी तातलो कोणूच सुटचो ना. जो दीस चोर कसो येवून तुमकां सापडावूंक तुमी कालोकांत नात. बाबा भयणी न्हू, तुमी सोगलीं उजवाडाचीं आनी दिसाचीं भुरगीं आनी रातचीं आनी कालोकाचीं न्हय. म्हणटोच येळा भाशेन आमी न्हिदून आसचें न्हय
पूण जागृत रावुया आनी कान पियोन थोडे करुया. देवाचे उतोरे, देवाचे वडुपकार, उद्गार सोमी म्हणटा म्हजे सवे रावात आनी हांवूय तुमचे सवे रावता. जो म्हजे सवे रिकून रावता आनी जाचे सवे हांवें रावता तो सुबम फळां दिता. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसू, तुमचे सवे आसू. मातेवा परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक ही वपार सांगली. पयशिल्ल्या गांवांत वेचो आसलो तेन्ना एका मनशान आपल्या चाकरांक आपोवन हाडून तांचे लागीं आपली गिरेस्तकायी दिली. हे पोरी सुर्गीचे राज. एकाक ताणें 5 तालेंत दिले, दुसऱ्याक 2 आनी तिसऱ्याक 1. जण एकल्याक आपआपले हुशारकायी पोरमणे. मागीर तो भायर सरून गेलो. जायतो काळ बोलांडल्या उपरांत त्या चाकरांचो दोनी परतून आयलो आनी ताणें तांचे लागीं हिशोब मागलो. 5 तालेंत घेतलोले तो लागीं सरलो आनी आनीक 5 दाखोवन ताणें म्हणलें, सायबा तुवें म्हाका 5 तालेंत दिलोले, तर पळय हांवें आनीक 5 जोडल्यात. जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्त महान हे. मोगाळ बाबा भयणींदो, एका दिसा एका भुरग्यान म्हाका सांगलें, फादर आपण मोनोलॉग एक्टिंग करपाचें आहा. मोनोलॉग एक्टिंग करपाचें आहा. म्हाका मातशें बरोवन दिवशी, स्क्रिप्ट बरोवन दिवशी तूं. हांवें म्हणलें बरें, कित्याचेर? फादर आपण एक भिकाऱ्याचो रोल करूंक सोदता, भिकारी ताचो मोनोलॉग करपाक सोदता, तूं म्हाका हेल्प करशी? बरें म्हणलें आनी हांव बसलो. आनी बसलो तेन्ना चिंतूंक लागलो एका कितें बरोवन दितलो. आनी जेन्ना चिंतून बसलो तेन्ना उगडास जालो आनी जायते म्हज्या मनांत भिकारी दिस येयले, जे कोण भीक मागतात ते. आनी मागीर जेन्ना बरोवपाक बसलो म्हाका भितरूच खावपाक लागलें. हांव एक भिकारी, ह्या भिकाऱ्याच्या रुपांत म्हाका जर घालीत जाल्यार, वो देवान म्हाका जर भिकारी केल्लो जाल्यार हांव कितें म्हणटलो आसलो? मोगाळ बाबणी दो, जें कितें बरयलें तें बरयलें तें हांव सांगना. हांव तुमकां प्रश्न करतां. समजात, देवान एकूच दीस भिकेक दाखातली आमकां, एकूच दीस. कांय ना खावपाक, जेवपाक कांय ना, न्हेसपाक कांय ना, भीक. आमी कितें म्हणटली? हांव जिवीतभर म्हणना, आयज लोक जिवीतभर भीक मागता कितलोच. आयज कितलोच लोक रडटा जिवीतभर, तें म्हणना एकूच दीस एक चॅलेंज जायत.
एकूच दीस भीक मागून दीस सारूंक जायीत, एकूच दीस रस्त्याचे कुशीक लोकां कडेन चार आण्यांक आठ आण्यांक भीक मागूंक ना जाल्यार उपाशी मोगाळ बाबडी दो हातूंत मागीर दिसून येता. आरे केदो व्हडलो देवान उपकार केला रे म्हजेर, केदो व्हडलो उपकार केला, जीवंक तरी दिलां, देखून एटलिस्ट सादें तरी घर दिलां, ना जाल्यार त्या जाग्याचेर आसपाचो, रडपाचो, त्या जाग्याचेर रावन मिणमिणे सोडपाचो. आनी हेच मनान दवरून आयच्या भास ह्या विशयाचेर आमी नियाळ करुया. आयचो दीस गरिबा खातीर भेटयला, आनी पवीत सभेची जर आमी शिकोवण काडीत जाल्यार आदी तावन आमकां गरिबांचो हुस्को नेट्टान केल्लो इगोर्ज मातेन दिसता. इगोर्ज आनी गरिबांची सेवा वो गरिबांचो हुस्को कुशीन काडूंक जायना. आनी इगोर्ज म्हणटा तेन्ना गरिबांची सेवा आमी जर कुशीन दवरली जाल्यार ती आनीक आमी म्हणोंक जायना इगोर्ज आसा म्हूण. वो दुसऱ्या उरतांनी जेन्ना क्रिस्तांव मनीस म्हणटा आनी जेन्ना क्रिस्तांव मनीस आपूण क्रिस्तांव म्हणटा आनी तो गरिबांची सेवा करिना तो मनीस क्रिस्तांव अशें म्हणोंक जायना. कित्याक क्रिस्त हांव, जेजू क्रिस्त हांव, जो क्रिस्त गरिबांचे सेवे खातीर गेलो, जी शिकोवण ताणें दिली ती आमची, आनी ती जर आमची येना हांव फकत घडये इगोर्जेंत येवपी तितलोच, घडये मिसांत वांटो घेवपी तितलोच. आनी आदी खरो क्रिस्तांव, निजाचो क्रिस्तांव दुसऱ्यांक पावपी. आमी जर पवित्र पुस्तकाची नदर मारली जाल्यार आमच्या पयल्या पुस्तकांनी पासून दुसरे सुमूर्तीचें पुस्तक थंय आमकां 15व्या वेसवरांत मेळटा. मोयझेस आपणाचे पोरजेक सांगता, इज्रायल पोरजे सदांच कोण ना कोण गोरजेक सांपडलेलो आसतलोच, सदांच कोण ना कोण गोरजेक सांपडलेलो आसतलोच. त्या पासून तुमकां सांगता, उदार काळजान दियात. आदल्या कोरांतले वाचप, कोण ना कोण गरीब आसतलोच, गोरजेक सांपडलेलो आसतलोच, गरीब सोड गोरजेक सांपडलेलो आसतलोच, उदार काळजान दियात. आनी जेन्ना ही शिकोवण फुडें गेली तेन्ना आदल्या कोरांतूच लेवी शास्त्राच्या पुस्तकांत मोयझेस म्हणटा 19व्या वेसवरांत जी उतरां जेजून वापरली आपणाच्या जिवितांत, तो म्हणटा तूं तुजो मुखोरताय तसो तुज्या पेल्याचो करचो. पूण एक डिफरन्स जालें आदल्या कोरांत जेन्ना मोयझेसान शिकयलें तुज्या पेल्याचो करचें, तुज्या नेबराचें करचें, म्हळ्यार तें समजलें जुदेव जाल्यार जुदेव लोकांकूच करचें, तें आमचें. दुसरे हेर गांवचे हेर धर्माचे तांकां नाका. आनी इतली तांची मोत सारकी पिशी कशी जाली की दुसऱ्या लोकांक ते सुण्या भाशेन लिखूंक लागले. आपणाच्याच मनशांक जुदेव कम्युनिटी तांच्याच लोकां मदें बरेपण व तांकांच आदार दिवप असलें कडेन तांचें कांय तेंप मौन जालें. पूण जेजून हाका वेगळें रूप दिलें, पेलो म्हणल्यार कोण तुजो दुस्मान पासून, जशें आमकां मेळटा त्या वाटसुऱ्या सामारीकाराच्या वपारीन. जेन्ना उडयलो मोतो पडलोलो तेन्ना कोणें आदार दिलो, दुस्मानान, वायट म्हूण समजताले त्या मनशान गोरजेक सांपडल्याक. आनी ह्या खातीर जेन्ना ही जेजून शिकोवण दिली हे वपारीन ताचे शिकोवणेक सारके रुपूच बदलून दिलें. तुजो पेलो न्हयच फकत तुजो घरचो वो तुजे मोगाचो वो तुजे लागशिल्लो, पूण कोणूय तो जो तुजे मुखार दिसती पडटा. जे भाशेन आमकां आदल्या कोरांत मोयझेसान म्हणलोली उतरां आतां आमी आयकल्या ते भाशेन कोण ना कोण तुका गोरजेक सांपडलेलो आसतलोच, तो कोण तो पळयनाका, तो कित्याक पडला तें पळयनाका, तूं थंय वच, कित्याक त्या जाग्याचेर तूं गोरजेचो.
कित्याक तुका देवान तालेंत दिलां. आनी तालेंत म्हळ्यार घोडे दिलां दुसऱ्याक आदार दिवंक एक घर, दिलां दुसऱ्याक आदार दिवंक दोन दिसाचें दोन जेवणां तरी, दिलां देवाक आदार दुसऱ्याक आदार दिवंक तुका बरी भलायकी आनी आदी. ह्या खातीर आमकां जण एकल्याक ही शिकवण म्हत्वाची, जेन्ना जेजून ताका वेगळी दिशा दिली. आमी जर मुखार जर गेले जाल्यार पवित्र सभेच्या इतिहासांत पयल्या शेंकड्यांनी जेन्ना जेजू मेलो पुनर्जिवन जालो, पयल्या शेंकड्यांनी ही शिकवण दुसऱ्यांक पावपाची एकदम खोरायेन तांचे मदीं आसली. आनी ह्याच खातीर दोन उदकाच्या इतिहासांत आमकां मेळटा सगळे भागां आसलें, गरीबूय बी थंय गिरेस्तूय थंय, सगळे भागां आसलें. सगळे भागां कित्याक? कोणूच उपाशी उरोंक जायना हें मन, कोणूच रडूंक पावंक जायना हें मन, कोणूच दुकान दीस सारूंक जायना, कोणेच उपाशी रातचो न्हिदोंक जायना. कित्याक? गरीब दुबळ्याचो हुस्को दवरप म्हळ्यार आमी जेजूचे शिकवणेंत गवाही. ह्याच खातीर आमकां ह्या पयल्या पुस्तकांत धर्मताच्या इतिहासांत ही शिकवण आमकां मेळटा. आनी कोणी आमी हेंय जाणात की दुबळ्या विधवांची सेवा करूंक त्या काळार प्रधान सेवक हांकांय विचले. कित्याक? आपोसलांच्यान ही सर्वीस करूंक जायना, तांकां दुसरे कोणी देवाचें उतर पुरवटूंक जाय, पूण गरीब विधवांची सेवा वो दुबळ्यांची सेवा कुशीन दवरूंक जायना, ती आमी करूंकूच जाय. हे खातीर डिकन्स प्रधान सेवक विचले आनी तांकां सांगलें सेवा करची, सेवा करूंक जाय पावात. आमी त्या फुडें गेले जाल्यार आमच्या इगोर्ज मातेचे जे जाणार आसात, आमकां चर्च फादर्स आमी म्हणटात इंग्लिशीन, तांणी बी असलीच म्हत्वाची शिकवण दिली. आनी कितें ती? एकल्यान तरी म्हणलें, जर तुजे लागीं एक समजात एक शर्ट आसा तो तुवें घालूंक ना, जाय तो तेंप तुज्या आलमारीत आहा. समज तुवें ओनीत केली तो थंय दवरून तो दुसऱ्याक फावो आसलोलो, कित्याक तुवें तो थंय दवरला साठोवन. ही मातशें आमी शिकवण बदलुया. जायतें भरून दवरलां बँकांनी, तूं वापरीच ना जाल्यार तुवें ओनीत केल्या. ही आमकां क्रिस्तांवांक जळे तुका आनी म्हाका सगळ्यांक ही शिकोवण. आमी ओनीत केल्या दुसऱ्यांक सवें, कित्याक आमी बरोवन दवरलां. कितलो लोक आयज थंय आसा उपाशी, दुसऱ्याचें पोट मारलां, दुसऱ्यांक आमी उपाशी दवरला, दुसऱ्यांक आमी घडे विंगळो दवरला. फुडें आमकां जेन्ना जायत्या संवसारांत आपलेपण येयलें तेन्ना इगोर्ज मातयेन खोरायेन आवाज उबो करलो. खोरायेन फुडें गरीब हुस्क्यां खातीर, गरीब दुबळ्यां खातीर हुस्को आमकां केल्लो दिसती पडटा. जायते पाप साहेबाच्यो शिकोवण्यो पुस्तकां, पाप साहेबाच्यो चिटी आमकां मेळटात. आनी हातूंत खेरीत भाशेन रेर रूम नवा रूम ही एक पाप साहेबाची चीट मेळटा. कितें मनांत दवरून आख्या संवसारभर वचतली गरीब साण, तेच बरोबर ओनीत. कित्याक? ओनितीक लागून गरीब साण येता. ओनीत आनी गरीब साण एकाच कॉयनाच्यो दोन बाजू. त्या भायर ताणें आर्म्स रेस झुजां ताचेरूय बी आवाज उखल्लो हे चिटींत. पूण खेरीत भाशेन हांगा आमकां मेळटा गरिबा सोबे आवाज, आमचे पवित्र सभेचो खोरायेन उखल्लो आवाज. हांव देवाक आर्गां दिता. अंदूच्या वर्सा जेन्ना हे कोवीड जालें, आमचे कारितास इंडिया हे संस्थेक इंडियेंत बरी चॅरिटी केल्या म्हूण इनाम फावो केलें, दिलें इनाम दिलें. आमचो सत्कार केलो इगोर्ज मातेक. इतल्या गरीब दुबळ्यांक, लाखांनी गरीब दुबळ्यांक जेवण वांटून दुसऱ्यांक पावून मोगाळ बाबडी दो. ही आमची क्रिस्ती भावार्थाची आमच्या म्हणून येता दायज. हें इगोर्ज माता गरीब दुबळ्या सोबे गरीब दुबळ्या मोद्यांची येता. आमच्यो व्हडल्यो इगोर्जो
इगोरजांनी काय बरें नेटोवप, पूण भायर जर कोण गरीब आसा हे इगोरजेक मोल ना, हे देवळे बांदलेले इगोरजेक आनीक वालोर ना. जेन्ना कोण तरी पळयता येदे व्हडले इगोरजेक आनी म्हणटा, सायबा तुजें घर येदें व्हडलें पूण म्हजें घर कितें, सायबा तुजें घर इतलें नेटयलोलें म्हजें जिवीत कितें, ह्या घरांत इतलो लोक भितर सरता म्हजेर कित्याक नदर मारिना, तुजे मुखार येवन लोक मान भागयता म्हजे मुखार येवन कित्याक दोळे उगडना. चिंतून पळोवया सगळ्यांक आमकां हो एक केरीत उलो. जेन्ना हांव नियाळ करतालो हो विशय म्हाका बरो इमोशनल लागलो. हातूंत जायती आमच्या उत्मीकतायेंत आमी भर घालूं येता, आमी भाग्यवंतपणाच्या पावंड्यार चलूं येता. आनी खेरीत भाशेन आमी आतां नोव्हेंबरांत आसात, हें फेस्त आसा तुमकां नावेलकारांक, एक ओकेजन फेस्ता दिसा कोणाच्याय घरांत खुशालकाय हाडूं येता. कोणीय शेजारी आसा जाल्यार ताच्या घरांत तुज्यान कोणाक कळय नासतना तुज्यान एक उजवाडाचे थंय किर्ण पेटूं येता. आयच्या नांवा विशयी दोळ्यां मुखार आमी दवरला ही चॅलेंज. आनी त्या उपरांत मागीर आसा क्रिसमस. जेजू गोठ्यान जल्मला वो जल्मतलो, कोणाकूय गोठ्यान दवरी नासतना मुखार सोबी माजार ताका बाड्याक बरे भाशेन जेवंक खावूंक दिवं येता. कोण भाशेन कितें करूं येता तें उलोवचें न्हू, आमी देवा लागीं मागचें, देवा लागीं विचारचें, सायबा कितें आयच्या दिसा तुवें म्हज्या मनांत कितें घालपाचो प्रयत्न केला, कितें आनी खंयच्यान तूं म्हजें काळीज आज आलोवंक सोदता. तुवें म्हाका गरीब करूंक ना, तुवें म्हाका भिकारी करूंक ना. आयज जर म्हाका तुवें हे परिस्थितींत दवरला जाल्यार आनी हो तालें दिला जाल्यार हाचो फायदो हांवें कसो काडचो. सायबीण मांय आयज तिच्या जिविताचेर जेन्ना नियाळ करतात, म्हाका काना गांवांत तिची तिचो हुस्को एकदम मानलो. गोडये त्या काना गांवांत जेन्ना लोक नासले सोरो सोंपलो, गोडये गरीब आसलोली देखून सोरो सोंपलो, उलोली गोडये फकत उलोवपाक रावली. हांवें सोरो सोंपलो हें तें लोकांगेर भरपूर पिता, आपणागेर काजरां कांय हाडलां आनी गोडी जायते उलोवपाक उरली. पूण सायबीण मायेन त्या वेळार ओग्यापणान गेली, जेजूक सांगलें हुस्को दवरलो त्या अडचणेक सांपडल्या गरीब दुबळ्या कुटुंबाक, कुटुंबा सोबे. कोणाक सांगपाची गरज ना, कोणें मागपाची गरज ना, जाय उक्तें मन, उक्तें काळीज, उक्तें दोळे, उक्तें कान, जायतें आयकूंक येतलें, जायतें दिसतलें, जायतें अनुभवतलें. जर बंद करीत कांय दिसचें ना, कान बंद करीत कोणाचो आवाज रडटा तो आयकूंक येवचो ना, दोळे बंद करीत उक्ती आसून पासून जाल्यार कोण जर हात उक्तें करून कितें मागता जाल्यार वो थंय पडलेलो आसल्यार जाय तो दिसचो ना. आनी काळीज बंद केलें जाल्यार कोणाचेंच मिणमिण्याचें रडप, कोणाचेच हालावाल आमच्या भितर रिगचे ना. आमी आसात थंयच आसतलीं, मिसां चलतलीं, येतोली वयतोली, परबो जातोल्यो, फेस्तां जातोली, थंयच उरतले, इगोर्ज आसतली, घरां आसतली आमची, आनी सायडीच्यान गरीबूय आसतलो. मोगाळ बाबडी दो आयज जेन्ना ह्या नव्यानात तुमी वांटो घेतात आनी हांवूय वांटो घेतां, देवाची कृपा जण एकल्याक आमी मागुया. पयले सुवातेर उक्तें मन, मोको आनी कितें आहा हें पयलें आमच्या काळजांत आमच्या मनांत, मोको आनी कितें आहा. आरे तुकडे आहा तें लाखांनी लोकां कडेन ना, तुकडे आनी मोकोडे आहा तें आयज क्रुटांनी लोकां कडेन ना. तेंच दिल्यार प्रमाण तो क्रुटांनी लोक मागता, सायबा तें दरी दी रे. मोको आनी कांय ना न्हू आहा तेंच क्रुटांनी लोक मागता. ओ आमचे लागीं आसा ताचो दावो तरी वांटो दी रे सायबा, हें मागता. मोकोडे आनी कितें आहा, आयें जोर दिलें जाल्यार मुगे हालकी जातोलें. हो दुसरो मुद्दो, आयें जोर दिलें जाल्यार मुगे हालकी जातोलें. मोगाळ बाबडी दो आमचें पवित्र पुस्तकूच सांगता, फाल्यांचो हुस्को दवरनाका, वाऱ्या वयल्या शेवण्यांक देवान सोडूंक नात,
फाल्यांचो उस्को दोरीत फाल्यांचो उस्को फाल्यांचो दिसूच काडटलो तूं काडनाका आनी जर तूं देवाच्या मना प्रमाणे जर पावता देव सोडचो ना फाल्यां आनी हांव कितें खातलो आमी सगळें चिंता तें फाल्यांचें न्हू परवांचें पासून आनी परवांचें पासून धा पिळग्याचें आनी प्रोब्लम आमच्या मनीसपणाचो हो आयज सोंपेपणी खंयचे सुणें उपाशी उरना कित्याक ती साठोवन दवरनात आयज खंयचें गोरूं उपाशी उरना सोडलोलें खंय ना असो कितें तरी खातलें कित्याक खंयच्या गोरवान आपणाचें म्हूण कोणें बँकांत घालून दवरूंक ना उपाशी उरता तो मनीस कित्याक आमी दवरतात म्हूण साठोवन कोणाक आमकांच दुसऱ्याचें पाड पडूं हो प्रोब्लेम मनीसपणाचो हो मनीस जातीचो साठोवपाचो हाल्याचें पोरांचें म्हग्या भुरग्यां नाका म्हगेल्या नाका 15 पिळग्यां उपरांत नाका आरे आयज सांजे जर उलो येयलो जाल्यार कितें खातलो फाल्यां आयज सांजे जर उलो येयलो जाल्यार कितें खातलो आनी तुवें जोडलां तें बरे भाशेन तुजी फाटलीं खातोली म्हूण कितें गॅरंटी आहा आमी जाणा तें सुणी माजरां कशीं फाटल्यान कितें जाता तें जोडलां जायतें आसलो आसतलें जायतें आमी गरीब कशीं येयलोलीं संवसारांत गरीब कशीं चोयतलीं घडये पूण मोदें मागीर कितें जाता ती अडचण तिसरें म्हणल्यार म्हाका खबरू ना म्हाका खबरू ना हांवें आयकोंकू ना तें मागोंकू ना तें दिसती पडोंकू ना जशें म्हणलां दोळे उक्ते दवरल्यार पुरो दोळे म्हणल्यार बेश्टे न्हू दोळे आमचे भावार्थाचे कान उक्ते दवरल्यार पुरो काळीज उक्तें दवरल्यार पुरो दिसतलें जशें म्हणलां फेस्त ऑपोर्चुनिटी आमकां लागीं पावलां नातालां ऑपोर्चुनिटी आमकां लागीं पावलां सुर्गीचें राज लागीं पावलां हो आमकां हेच दिसांनी आवाज आयकूंक येतलो सुर्गीचें राज कोणाच्या घरांत बांदपाचो आमी प्रयत्न करुया आनी जर तो सुर्गीचें राज बांदपाचो जागो एका गरीब दुबळ्याचो आमी सुभागी एकाक 100 आमकां फावो जातलें आमच्या तोंडार खुशालकाय येतली जिवितांत कितें तरी केलें म्हूण आमकां दादोसकाय भोगतली ना तर पळयात ह्या फेस्ताक वो क्रिसमसाक कोणाकूय पावात आनी भितरल्यान कितली उमेद जाता कितलें बरेंपण येता कितली भितरल्यान आनंद भोगता कितलो आरे कोणाच्या तरी घरांत म्हाका लागून खुशालकाय येयली रे म्हणून भितरल्यान कितलें काळीज मुरगोडटा तें पळयात चॅलेंज तुका आनी म्हाका देवाने आमकां करूंक आदार दिवूं आमी उबी रावया सत मानता देवाक सोरपोदीदार बाबा स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोजणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुत्राक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आज्ञा भुरगीं गोरु संभवलो आंकवार मारी धांव जमलो पंच प्रता काल ताणें खोस सोसले ताका उत्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका नकी दिलो तो मेल्ल्या मते देंवलो आमची मागणी देवा मुखार आमी दवरुया आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी पवित्र सभेच्या वावरांत आपले पोरजेचे गूण मिसोळ करूंक आनी गरिबाच्या हुस्क्यान ताका वाडूंक बापाची कृपा तांकां मागुया आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी पोरजेचो फायदो काडूंक तांकां फटोवंक न्हय बगर समेस्ताच्या आनी अदीक करून गरिबांच्या बरेपणा आनी उदरगती पासून वावरूंक बापाचो आदार तांकां मागुया आमी समेस्तांनी देवान दिलोले गूण आनी देवाचे वत्ते मोहिमे आनी समेस्तांच्या बरेपणा पासत वाडूंक आनी गरजेक सापडलेल्यांच्या आदाराक आमचें पावल फुडें मारूंक बापाची कृपा मागुया
जेसुच्या नवान बापा ये मागणे कोतां तुका। कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून जायत्यांचे नोकरी गेल्यात आणि सोबार आडकोडींक लोक सापडला। तांचो बावार देवाचेर खोल आसूंक आणि बेगीनूच हे आडकोळींतली ती सुटूंक बापा लागी मागुया। सुर्गीच्या बापा, आमकां खेरीत मोवाळाईचें काळीज दी आनी ह्या मोवाळाईतल्यान आमी दुसऱ्यांक सोबे आमचे दोळे उगडूंक, कान उगडूंक, हात उगडूंक आनी काळीज उगडूंक आमकां फावो कर। क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन। इदत सॉंग C38 page 44 तुकाच बापा। तुकाच बापा सोर मोचे दिखा तो काए काए तुका जोता सोर मोचे तुझे स्थे को काशे मोचे हाथ के मोचे पाए के स्वीकार को आता कोशे तू सो मोई मो और को करो शुको पो सोप्लें दी हो मचे मोकाळ बाबणी दो हे मचे आणि तुमचे बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसले जामुण मागात। हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाक आणि मोहिमेक आमच्या न्याकी पोहित सुविचा दवा सर्वेस्पोर मानून घेऊ। मोगाळ बापा तुका आम्ही भेटयता हो त्या देण्या वोरवी तुझी खोरी भक्ती आमच्या काळजांनी वाडो आणि सासनाच्या सुखाक आम्ही पाहू या आम्ही मागताव आमच्या सोमया जेजूचे नावी आमेन। सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू आमची काळजा उबारूया आम्ही ती सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासूया ओयो अशे आम्ही करूंक फावो। सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सोर पदवीदारा आणि सासनाच्या हा देवा सर्व काळी आणि सोरुताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमिया पूर्वी आम्ही तुका दिन वासूंक फावो। हो कायदो नितीचो आणि आमच्या फायद्याचो आपल्या पासकाच्या गुटा पूर्वी अजापांचे अजाप ताणे केले पातकांतली आणि मोरणातली आमकां सोडवून हो वर्तमान आमकां जोडून दिलो वेचून काढलोले कूळ याज्ञिकी राजकूळ पवित्र राष्ट्र आणि तुझी खाशा पोरजा आम्ही जावूंक पावल्याव। सर्वातय आता आम्ही तुझी कर्तृत्वां पुरगोट करताव कित्याक काळोखांतली भायर काढून तुझ्या विचित्र उजवाडाक तुवें आमकां आपयल्यान देखून आतां देव तुता बरोबर आनी सुर्गीच्या सर्व दोलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचे किर्तन आमी निरंतरी गायताव। दोलबारांचो सर्वेस्पोर तो सर्गानी संसार बोल्या तुझ्या वैभवा उंचो की तुका सोयसो
मजमूराचे नावे येता ताका सोय उंचोरगी तुका सोय सोय। बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर, तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता। जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत। आपलेच खुशयेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो। तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोरपुची। तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातले पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रगत, पातकांचें बोक्सणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात। भारताचो गुड पोरगो टुया सुमिया जेसू तुझे मरण आमी समोर तुझे पुनर्जीवन पण आमी पोरगोटा तुझ्या येण्या आमी ओत्रेता। बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता, आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समोरपिता। तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता, आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता। सर्वेस्वरा आखे प्रिथमेचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर, आनी आमच्या भागवंत फ्रांसिस्क बापाक, आमच्या गवंडी बापाक फिलीप आनी सगळ्या यज्ञिकी बराबर तिका प्रिथमोगान वाडय। पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणाची काकलूत कर, तांकां आनी तुजे इश्टागोदींत मेलोल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर। आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता। आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती बागयोंत धर्म दिता, आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी। तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं। त्या जेजू वरवी त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना। आमच्या सुरोंडाराची आज्ञा मना धरून ताणे शिकवलेले मागणे आमी म्हणूया। आमच्या बापा सगळीच्या तुझे नाम पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं, आमचो दिसपटो गिरेस्त आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार। सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी। सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओत्रेकता। तोर आमकां तुजे उदार काकुटीन सोरू पातकांतली सुटोय आनी सोरू आकांतांतली वाठाय। सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता। आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ।
जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना आमेन. सुमियाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिले संसाराचे पाप कटले आमची काकूत कर. देवाची शिले संसाराचे पाप कटले आमची काकूत कर. देवाची शिले संसाराचे पाप कटले आमका शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. हे शेळीच्या जेवणाक आपयल्यात ती सुगली आमी सुभागी. Jesu mogaluda itlo movalistamzo am Jesu shi disra trauta am kasaban soloita tachi bogo yego nasa sopotriti आपलो सगळा आमकां दिता वाटो देवी मोगाचो. आत्मीक कुमनेवा खातीर मागणें. मोगाला जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसा म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तूवन हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्याक घेवंक आशेतां. हे घोडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांत ये. तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवट्टा. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन. प्रार्थुया. प्रीतीच्या बापा, ह्या संस्कारान आमी जेजूचे मासरो गोहत घेतला. हे संस्कार लोलेंचे व्हण आपल्या उगडासाक आमी घेवचे म्हूण ताणें फोर्मायला. ह्या पोसणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडूय म्हूण कालतेपणी तुजे लागीं आमी मागतांव. क्रिस्ता आमच्या सोम ह्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आनी सूर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Amen.